येशु क्रिस्त देवो मोगचनो माय मैंने चा एक रव्यादि सचा नियालाक तुमका मोगस स्वागत आजे पहले वसाप धर्मदूत कृत्या पुस्तक जान आसा थर आम्मी समजता हूँ कि सिलासाक आनी सां पाउलूक सुवार्ता प्रसार करता लोक तंका गुणवंकार के अशे तंजी आंगवस्त्र पिंधन तंका रोतानी मारन तंका जैलांत व बंदीकानांत चेपले थंयसर बंदीकानाच्या दरवट्याक पारोद करूंक एक बंदिसलेच्या अधिकाराक नेमलो तंका थंयसर बंदीन आसल्या वेळा सिलास आनी पावलू स्वामीक हरसून गीतां गावन मागणें करता आसतना देवदूत थंयसर येवन तांकां तांतली बंदिसांतली सुटका दिता सांकली तुटोवन पडटात आनी हें पळयल्लो बंदिसांचो अधिकारी घुसपडटा आनी कितें करचें म्हण कळनांतल्या वेळा पावलू सांगता तुवें भियोवची गरज ना आमी हांगासर सांग खंयसर वसूं ना म्हूण हें दृश्य ताका जेजूचेर पातयेनी दवरूंक गुमो करता बाचाव जायचे तर हांवें कितें करचें म्हणलें सावाल बंदिसांचो तो अधिकारी विचारता आनी तवळ पावलून सांगली जवाब सोम्याचेर वावार्थ दवर तवळ तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातले फुडें ताणें तशेंच केलें पवित्र स्नान जेजूच्या नांवें घेतलें आनी तो पवित्र सभेंत वा क्रिस्तांवपणान वांटेले जालो मोगाचें नांव आमी जाणा पवित्र सभा घडून येत आसतना जेजूचो आत्मो आनी पवित्रत्मो थंयसर कार्याळ जावन आशिल्लो जायती असर्या आपोस्तलांत जावन जातली आनी लोकांची काळजां स्पिरितान उगाडून जेजूची सुवार्ता ते स्विकार करतले आनी हांगासर आमी पळयता बंदिसांचो राखवाली जेजूक स्विकार करचें तें घडीत आमच्या समाजांत आजच्या समारांक एक प्रेरणदायक दिवचें जावन आसा मोगाच्या आयच्या सुवार्थेंत जेजू आपल्या धर्मदूतांक बेजारायन सांगचे उतरां जावन आसात थोडो तेंप हांव तुमचे सगळें आसचो ना हांव बापा सरशी पाटी येतां तुमकां बेजार जावं पुरो पूण हांव तुमकां मजत धाडटां तो तुमचे सगळें आसून तुमकां धैर्यान भरतलो हांवें शिकयलें सर तुमकां समजशें करतलो आनी म्हजे नांवी जे कितें तुमी सुवार्था प्रसार करतात ती दृढपणी तो करूंक तुमकां आदार दितलो म्हणून कडे जावन मोगाचेनो आमचो मोगाचो व्यक्ती आमचे तोंड पयस वेत आसतना आमकां बेजाराय भोगता ह्या दिसांनी साबार फिरगसांनी आनी धार्मीक घरांनी ह्या जाग्यांची धार्मीक भयण्यांची वर्गावणी आसा बरो वावर करून मिसांवा खातीर फुडल्या मिसांवठाण्याक वा फिरगजेक वेत आसतना आमकांय मस्त जाणांक बेजाराय भोगता पूण ही बेजाराय संतोशान देव बद्दल ताकेदला आयलोलो बिगार जावं दी धार्मीक वडिलां जावं दी तुजे वर्त्या मोपान समर्पीत रितीन सेवा दिता आसतना आमचें दूख पुराय विसरून वेता तशेंच घडलें आपोस्तलांक पवित्रात्म्याचे हे न्या वरवीं जे कितें एकसूर पळोवन बेजाराय तांकां भोगिल्ली निराशा तांकां भोगिल्ली ती पुरो सांडून धैराधिक्य जातात आनी सोम्या खातीर जियेतात आनी सोम्या खातीर मरतात असलें जिवीत जियेक आमचो मेस्तांक सोम्यान आपोवणें दिलां मात्र न्ही ताचो केरेतात मो आमचें थंय ताणें घाला ताजे कडेन ताचें आजारपण आमी ओळखून घेवया मागण्यान ताका लागीं सरया आनी अशें पवित्रात्म्यान अभिशक्त जाल्ले आमी ही सगळी संवसार हो सगळो संवसार पवित्र करया आमच्या उतरान आनी कज्ञांनी सर पदार देवा बापासो पुतासो आनी पवित्रात्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचें संरक्षण करूं मोगाचेनो तुमचो समेस्तांक बरो दीस मागता धैर्य घेया धैर सांडी नाका